काही दिसा पयलीं काणकोणच्यान कारवार वतना लायटीचो खांबो रस्त्याक सायडीचे आशिल्ल्या कारणान एकट्यान मोटरसायकल मारली आनी तातूंत फाटल्यान बशिल्ली चली जाग्यारूच सोंपली. तांच्या प्रशासनाक खंय तरी जाग आयली आनी ह्यावटेन त्यावटेन बोवाळ जालो आनी कांय दिसांनी नाच जाले. आज आमी आसात पर्तगाळ, काणकोण गोवा हांगा पर्तगाळी म्हणटा ती. आनी गेले 2 वर्सां पयलीं तुफान आयिल्लें आनी तुफानाचेर हो रूख मूळ सकट उमटून पडलो आनी काही रस्त्याचेर आशिल्ल्या रस्त्यावयली जी खांदी आशिल्ल्यो त्यो मारली गेल्यो. पूण हो रूख जो आसा तो पळय तो असोच दवरिल्लो आसा. समज हाका कोणें कार मारली किंवा एक व्हडली बस हाडून मारली जाल्यार हे तकले भरून गाडये भरून कोणी मरपाक शकता. पूण आमच्या हांगा कितें आसा की कोणी मरतरीक मागीर उपाय सुरू जाता, ताजे पयलीं कांय उपाय करनात. आनी आयज सरकार म्हणटा की मरतरीक त्या मनशाक आमी 2 लाख दितले म्हूण. जर खंयचो मनीस मेलो जाल्यार ताका 2 लाख दिलो पूण कोणालो बापूय, कोणालो घोव, कोणालो काका ना जाता तो मेळना. 2 लाखान आजकाल कांयच जायना. पूण जावं सरकार 2 लाख दिता, पूण हेच जर पयशे म्हूण जे रस्त्याक प्रॉब्लम आसा ते जर शॉर्ट आउट करत, जे ब्लॅक स्पॉट आहात ते जर क्लियर करत जाल्यार खूब लोकांचो जीव सारवर जावपाक शकता. पूण आयज PWDचे काही अधिकारी जे आसात ते AC ऑफिसान बसतात आनी काही स्टाफ भायरूच बशिल्लो उरता. गव्हर्मेंट तांकां हायवेर किंवा हायवेचे भायले इंटरनल रोड आसात ते चॅक करपाक धाडपाक जाय. खंय खड्डे आसात, खंय रस्त्यार गटारोपर आसात, खंय अशे रूख जे आसात ते पळयात आनी ते ताबडतोब हटयात म्हूण. पूण ते काडले गेले वचनात. एक एक्सिडेंटान कोण तरी मरपाक जाय ना जाल्यार चॅनलाचेर न्यूज येवपाक जाय, त्या नंतर ही सगळी कारवाय सुरू जाता. ताका लागून लोकांनी डिमांड केला आसा की सरकारी अधिकारी आहात तांकां जागी जायात आनीक AC ऑफिसान बसून रावचे परस फिल्डार येयात आनी हे जे प्रॉब्लम आसात ते शॉर्ट आउट करात आनी लोकांक राहत दियात. कारण लोकांचो जीव आसा तो इतलो स्वस्त ना. एक ल्हानाचो भुरगो तो व्हडलो करता म्हळ्यार लाखान रुपया खर्च येता आनी तो आपल्या आवय बापाय मुखार खंय तरी एक्सिडेंटान मरता आनीक ती बॉडी आसा ती आवय बापाय घरा कडेन हाडटा तेन्ना कितें परिस्थिती येतली हाचो विचार करात आनी जाता तितले बेगीन हे प्रॉब्लम आसात ते शॉर्ट आउट करात असो लोकांचो डिमांड आसा. इन गोवा खातीर ईशान प्रभू गांवकार, काणकोण.